गोंय विद्यापीठात पेपर फुटीचो बोवाळ, आक्षेप, पुलीस कागाळ, विद्यार्थी संघटनांच्या बोवाळा उपरांत असिस्टंट प्रोफेसर सस्पेंड, कुलगुरू घेरावा उपरांत चवकशेक खासा समिती. एप्रील सावन शैक्षणीक वर्स सुरू करपा विशीं हायकोर्टाचो निकाल आड गेल्यार भुरग्यांक शाळेंत धाडपाचें काय ना तें थारायतले, पालकांची शिटकावणी, हरकतीची मुजत सोंपली. युती जाय मात विस्वास म्हत्वाचो, आरजीच्या बीजेपीक सोडून सगळ्यांचेर आरोप, तांचेर विश्वास कसो दवरचो, आपाचो अमित पालेकार हेडॉन. साळगांव शिवोले कळंगुटे 9वे 10वेच्या भुरग्यांक अक्षय पात्र दितले मिड डे मील, पिळर्णा आधुनीक किचन चालीक, मुख्यमंत्री म्हणटा सेल्फ हेल्प ग्रुपांक बंद करचे ना. गोंय सावन कर्नाटकात सोऱ्याची तस्करी करपी गोंयचो एक्सायज अधिकारी प्रमोद जुवेकाराक अटक, 338 लिटर गोवा लिकर गाडी कर्नाटकात जप्त केलो सस्पेंड. संभाजीनगरातली औरंगजेबाची कबर सरकारान मोडची ना जाल्यार कार सेवक मोडटले, बजरंग दल हिंदू संघटनांची मागणी, महाराष्ट्रात कबरी आड आंदोलनाक नेट. ईशान्येत नक्षलवाद आड कारवायेक नेट, छत्तीसगडच्या बिजापूर जिल्ह्यात 19 नक्षलवादी सुरक्षा दळामुखार शरण. अमेरिकेची गुप्तचर मुखेली तुलसी गबार्ड भारत भेटीर, रक्षामंत्री राजनाथ सिंगाबरोबर बसका, संवसारीक स्पाय मुखेल्यांची भारतात बसका, आतंकी ऍक्टिव्हिटीचेर फोकस. वक्फ बोर्ड सुदारणा कायद्याआड देशभरांतल्यो कितल्योश्योच मुस्लीम संघटना दिली निशेध निदर्शनां, एआयएमआयएमाचें फुडारपण. सुनीता विलियम्स बुधवारा फांतोडेर देंवता स्पेस सेंटरांतल्यान पृथ्वीचेर, यानांत बिघाड जाल्ल्यान 9 म्हयने दोगां आडकल्लीं स्पेस स्टेशनांत.